पात्रांव तूं येना? हुंय वयता तुगे बॉस? वेडले. तुका वेळ वयता म्हूण कोण सांगिलां? तूं वेडले न्हू रे? वेळ्ळे जाल्यार वेळ्ळे वयता म्हूण कायदा आहा? मागीर आज खूंय वयतो रे तूं? सुटकेश बी घेवन कुमानी सोदूंक? तुजी मायक सोदूंक आहा घरा कडेन? मुगे मायक सोदूंक वयता तूं? हय. शिमतोरी वच मरे, रूम नंबर 202 हांव मेळटो तुका ती. तुगे माय शिमतरी मॅनेजरू होंडा बुकींग ती घेता? ती फोन बुकींग येना. आ? ती फोंडा न्हिदलो आहा, मेल्या. मेली मेली? वय. तूं कित्याचेर रावला आनी सुवात आसना शिमतरी तुका? यो रे, फ्री पावयत तुका हांव. फ्री पावयत म्हाका? तूं जाणा हांव खूंय वयता तो? खूंय वयता? हांव कुयट वयता. वयता तुगे बस तुगे कुयटू? बसीन कुयट वयता? हें पिकअपान वयता. पिकअपान कित्याक वयता? धांवोन वच मरे, बेगीन पावतलो. तूं वयता बस घेवन वयता ना हातोर मग बसी हर छोटो हुंय आहा हुंय आहा मेळो ना हातोर मातो. You criticising मी कित्याक? ही सुटकेस घेवन हांव खूंय वयता? की सुटकेस कित्याक हांव जाणा आनी मुगे सुटकेस जाणा. कोण चोयताय म्हाका? आतां म्हाका कोणूय चोयलो जाल्यार म्हणपा न्हय हांव हरें कुयट वयता म्हणून? ना, आतां आमगे लोक चड जाला, वयता थिंगा फ्लॅटां फ्लॅटां बोंगले फ्लॅटां बोंगले आनी लोकां गार्बेज चड. ती गार्बेज खावपाक दुकरां कुंकडां कोंबयो गोरवां आसनाय. मागीर वयर फ्लॅटां रावताय आनी गार्बेजी पटोळ्यो करताय आनी वयर सावन करून सकला शेटून माताय. मागीर त्यो गार्बेज्यो पटोळ्यो आख्खे दीसभर गांवां सुणी घेवन फुटबॉल खेळटाय आनी मागीर गांवां गार्बेजी वास. हांव तेसली हरशी केन्नाय करपाना. हांव मुगे गार्बेज बरी पॅक करता, सुटकेसींग घाता आनी बस स्टॉपाचेर कोणाच्या चोपाचेर दोन दवरता. मागीर ती गार्बेज कोण वता कोण खाता कोणा खबर. हांव सुडोला. कितें जालें काय थिंगा? एक्सिडेंट जालो काय? चोरा दोला आसतलो. आं बाबा हिंग यो हिंग यो, एक सांगू थिंग एक्सिडेंट जालो कितें? ना एक्सिडेंट न्हू. आं चोरा दोल मुसता? ना, चोराकूय दोल ना. ना जाल्यार थिंग लोक कितें आट काय जाला? अंकल थिंग सद्दां एक कोण एकलो दादुलो आपणाय गार्बेज हाडून उडयतालो, तेक सगल्या लोकांक आयज रेड हँडेड दोलो. दोलो? वय दोलो. हे लोक तेक कित कोताय? तेक सगल्या लोकांनी तेगे गार्बेज हावपा लायल्या. हाता? वय हाता, बरी गोस्तान हाता. हाता? जावं सायबा, हांव बरो सुटलो. मुगे सुटकेसीक 8 दिसां कुसलो रोवण्या तूं तांतयां ताल्या बोडक्या हाय पेड्या जालो शीत आहा 2 माजरां पिलां हाय ते भायर कील बोजोली हाय. आत हुंय तेका सोटाय हुंय तेका? सोटाय तेका आत हांव कोण रस्त्या वयल्यान आत भोंवडायताय हुंय. कुसलो तांती आनी कुसलो टोमाट घान आर घान आत रस्त्या वयल्यान भोंवडावपा. तुगे भाशेन कितें अंकल तेका सोडपाचो? आम कित कोताय तें सारकें न्हू? सारकें सारकें. हे हुंय येयलाय केसली हरशी काटाय हुंय उडयताय मान होन कान पुरून जाय पुरून जाय ना पेड्या कोताय गोंया हुंय उडयताय. हे बरी कोण ब्रिफकेसिंगान दोन दोन आसाय मरे. अंकल कितें आंगू? ना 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 पोत्यांक. अंकल एक सांगू, तूं तुगे गार्बेज हुंय उडयता? हांव घराक ना, हांव हॉटलान जेयताय, लिला हॉटलान जेयताय. आनी लिला बंद आहल्या? शिला शिला शिला. आनी जेयतरी आदूच्या हुंय वयता? बाबा आम हातीन जेयनाय, आम कुलेर आनी गार्फ घेवन जेयताय. व्हेरी गुड अंकल. हे तुगे सुटकेशीन कित्याक? गार्बेज गार्बेज ना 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 कॅबेज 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 सलाड करूं. पूण तूं घराक जेयना न्हय रे? आज जेयतलो, वयता वयता. हा सलाड करूं. बोर सालवार मुगली गार्बेज म्हाका खाच्या पडपाची. कोण चोयताय कोण आहाय? जावं सायबा हिंगा बाये मुगे तूं हिंगा राव. आं ना. अरे हे कितें झगोटाय? कितें हाच्या झगोटाय काय? पयले हांवें चोयलोले. अरे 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 कितें जालें, कितें जालें? अरे कितें झगोटाय रे तुमी? कितें हाच्या झगोटाय रे? कितें जालें? जाण मुगो ही सुटकेस हांवें पयलीं चोयलोली. ना, हांवें चोयलोली. ही पयली हांवें चोयलोली. ही म्हाका जाय. हांव सांगता हांवें पयलीं चोयलो. म्हाका जाय, हांवें पयलीं चोयलोली. अरे अरे एक सुटकेशी लागत तुमी दोगो एश कोन झगोटाय रे. हांवें चोयली, हांवें पयलीं चोयली, तुमी पयलीं चोयलो म्हण. अरे तुमकां तुम टीव्ही बी चोय नाय रे, पेपर बी आच नाय रे, तुमी आच नाय रे. अरे सो सुटकेशी बी गान बॉम्ब बी दोताय मरे. ओय आनी टेररिस्ट बी एश कोन बॉम्ब बी दोन जाले आनी वयर आहा रे टेररिस्ट. रोज चालू मरे हांव. एकलो एश गेलो आनी एकलो एश गेलो. बिले बॉम्ब आसतले मूड. आत केस जाली? आतां ही सुटकेश घेवन सीधा घरा वयतली. मनशां म्हणटाय ती तकली आशिल्ली म्हूण जायना, ती तकली उजा करूंक कोडोंक जाय, उजा करूंक कोडोंक जाय. मुगे तकले भाशेन, मुगे तकली सारकी लॅपटॉपा भाशेन, लॅपटॉपा भाशेन. लॅपटॉप देखून मुगे तकले बगलीक 3 किलोमिटर फाटी आनी हांव मुखार या. लोक गार्बेची लागून केसो मार हाताई आनी मुगे गार्बेज कोण हाच्याक कोण व्हरोंक चोकोटाय म्हूण कोण जाणो. एकलोच एकलें चेडूं मुगेलें. बरो चेड सोदिता आनी गरजां आयकुता. गामी वास येता. आयदे आंगाचें उदक आतां. पॉप्सी ओ पॉप्सी, पॉप्सी रे, ओ पॉप्सी, हुंय गेल रे पॉप्सी? बाय बाथरूमा. हुंय रे? बाथरूमा. बाथरूमा कित कोत रे पॉप्सी? कित गो? बाथरूमा कित कोता? जेयता. जोड चोरेचे कित रे? कित्याकू? आज बाथरूमा वचोन जेयत म्हणून टॉयलेटा बसून जेवपा न्हू? बाय कितें आला? कित तरी आला, कितें चोवपा जाय जाल्यार यो बेगी बायर. कितें कितें हा हा काय? कितें हा? येयलो येयलो येता येता मातशें. कितको उगडपा काय? उगडपा काय? ते हा काय? ओय बांगला कांडी बिंडी आहल्या पुरो. अरे यो रे बेगीन. सा बरें दिसलें जिवा लेगीत. कितें? तूं मुगे शाम्पू घाल उदो न्हावला? कित गो? मुगे शाम्पू घाल तूं उदो न्हावला? शाम्पू तुगेलो? वय. आनी तूं कोणा गेलें? हांव कोणालो? पूण हो मुगे शाम्पू केसां घालपा मरे. आगे खबर आगे म्हाका ए शॅम्पू केसां घालपा म्हूण. तेका लागून केसां घालना तो. कितें? तुवें मुगे शाम्पू केसां घालना? ना. जाल्यार हुंय घायला? हांवें मुगे दोनी भुजांक घायला. कितें? मुगे केसां घालपा शाम्पू तुवें तुगे भुजांक घायला? मुगे बरें शाम्पू तुवें पाड घायला मुज मायगे. कोण मेला? कोण? मागीर कित्याक रडटा? तुवें मुगे बरें शाम्पू पाड घायला. Shut up! मातोन रडको दांत काडा. दांत भितर Shut up! हो शॅम्पू फकत तकलेक घाताय आनी हांगा घायले? मुज्यान चड तूं जाणा रे, तूं चड शिकिला रे मुज्यान. तूं चड शिकिल मुगो? वय. हे वाचन म्हाका सांगू हेजें कितें बरयलो आहा? Head and shoulders. Head म्हळ्यार कितें? तकली. आनी शोल्डर म्हळ्यार कितें? भुजां. मागीर जालो ना? हो शॅम्पू तुवें तकलेक घाता आनी मुगे भुजांक घाता, जालो हेड एंड शोल्डर. एक सांगू तूं हुंय गेल्लें? मुज न्हू रे पोटा सारकी सारकी भूक लागल म्हूण रे पॉप्सी. आनी रे पसऱ्याको गेले बिस्कूट हाडूं रे. कितें हाडूंक? अरे बिस्कूट रे बिस्कूट. आगो बिस्कूट बितो इधर दोन इधर बोलो हाय. एक बिस्कूट येदो आहा तोरांचो आनी एक लिंब्याचो. अरे बिस्कूट न्हू रे, बिस्कूट न्हू, बिस्कूट रे बिस्कूट. चाये बुडेन हाताय ती रे. आगी मुज मायशी एजे कोटा कोण कितू शिकिल ता? आगो तेका बिस्कूट म्हणोय, तेका बिस्कूट बिस्कूट कळ्ळें? आतां एक म्हाका सांगू, बिस्कूत हाडूंक गेलो जाल्यार इतूकच कित्याक जालो तुका? हांव वयता रे पसऱ्या कडेन, चोयल्या रे जायतो लोक एकठांय जालो हा रे. हांवें बिस्ते थिंगा चोया म्हळ्यार कितें जाल काय म्हूण, ती कितें जाल काय म्हूण चोयल्या कितें रे कोणागे न्ही रे हाजरा नोट सांडोल रे. सगलो लोक न्ही रे ते हाजरा नोट सोदताय रे आनी हांव न्ही रे थिंगा एकलें तेंकां उब रावन चोयत न्हू रे. तूं कित्याक उब रावन चोयता गो तेका? तुवें बिस्कूत घेवन तुगे सोड येवपा न्हू? येवपा जायना जाल रे मोकोडे. कित्या येवपा जायना तुका म्हणटा? सोड येवपा जायना ले शिंगलो मनीस तूं रेस्पेद इतून चेडूं राव रावताय राव रावताय सोड येवपा जायना ले गोरवां पासून खबर रात जाल म्हणटी गोठ्या येवपा जाय म्हूण आतां कितें कळेल तूं? येवपा जायना जाल न्हू रे पोपसे मोकोडे. ते हाजरा नोट न्हू रे सोद सोदून सोद सोदून मेळना जाल म्हणटरी सगळे गार वयत रे न्हू रे. मागीर हांव येयलें घरा कडेन. हाजरा नोट मेळोंक ना? कॅश मेळटोली. कॅश मेळटो म्हणजे? कित्याक ते हाजरा नोटाचे आमगे पांय दोन आसले न्हू रे. सारकें म्हजे भाशेन मुगे चेडूं, सारकें म्हजे भाशेन सारकें लॅपटॉपा तकलेचें हें कोणाकूय चेडूं मेळचें चोय मुगे चेडवा भाशेन मेळचें. एक सांग बाय तुवें कित्याक जाण मरे पप्सी, हय बँकान रे एक दादून रे दुड काण रे सुटकेशी घाण येता रे. मागीर? अरे दोग जा मरे मरे ती सुटकेशी चलना रे. मागीर? वय रे मागीर थिंग रे आपान चल रे. मागीर? अरे ते भुरगे झोकोटाय रे सुटकेश हांवें चोयली हांवें काडली मुगेली तुगे म्हूण रे. मागीर हांवें कितें केलें जाण मरे तेंच भुरग्यांक कानाक गायले. कित करून कानाक गायले? हांवें तेंक सांगिल्लें अरे ती सुटकेशी लागो झोकोटाय, अरे ती सुटकेशी बोंब बी आसता तुमकां खबर ना का म्हणे. मागीर? ते बाड रे हरेमू समजील रे. अरे ते बोंबा नांव काटान रे ते भिले आनी ते सुटकेश सोडले आनी ते गेले आनी मागीर ती सुटकेश घेवन हांव घरा येयलें. एक सांगत बाई तुका. सांग. ओ लॅपटॉप म्हणाय वय तो तुज तकले बगले कांयच न्हू. लॅपटॉप हुंय आनी तूं हुंय गो. वय न्हू रे पॉपसी. हुंय आहा सुटकेशी? ही चोय न्हू रे. हुंय अरे उकती जायना मातशें चोय तुका जात जाल्यार रे मातशें चोय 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 चोय. मोको गजायना मोकोत गजायना सुटकेशी कितें मुंगली गार्बेज हांवें सोडो गार्बेज पोतून मुंगल्या घरा पावली. हॅलो हॅलो म्हज्या आनीक बसपा जाता? बसोंक न्हू तुज्या आनीक न्हिदोन निगू जाता. ओ thank you. म्हाका thank you म्हणपाक गरज ना मुगे न्हू हें पेड. म्हज्यान तुका उलोवपा जाता? देवान मनशा तोंड उलोवचें आनी जेच्याकूय जाय म्हूण दिल न्हू. एक सांगू हांव तुका हांगा सदां एकलो बसलो चोयता. तुका माय पाय बी कोण ना? माय पाय नासतो भुरगीं जाताय? तेश न्हू रे म्हणजे मागीर भुरगीं जाल म्हणटरी अशें करून माय पाय माताय न्हू. तुका गोरदेर ना? देर नासलो गोर आसता? ना रे गोरदेर म्हळ्यार तुका गोर ना? आहलो म्हाका गोर once upon a time आतां ना. हुंय गेले? गेलो ना. हांवें मुगे घरा कोणा भाडेकारां दवरली. आतां मुगे घरा भाडेकार रावता आनी हांव भाड्यान रावता. शे कितें चलताय आमगेले इंडियेचे रूल न्हू. इंडिये कांय मुगे अशें रावून दिता हें गोर जाता, राखून दिता हें भाट जाता, पूण उलोवचें की बायल जायना हे आमगे इंडिये कायदे. हे रे मोग बी करपा उमेद ना तुका? आतां मोग डुप्लिकेट मुगो डुप्लिकेट डुप्लिकेट. एक खेप आमगे शेपाय शेमाय माय पाय मोग कोताले तो वयर स्वर्गार देवान रचलो मोग, देवान रचलो मोग. आनी आतां मोगू चायना मुगो मेडी न्हू. चायना? चायना कित्याक म्हणटा रे तूं? आयज मोग कोताय हाल सोटाय मुगो. एक चेडूं आज एकल्या घेवन भोंवता, हाल एकल्या घेवन भोंवता, पोर एकल्या घेवन भोंवता आनी काजार जाता सगळो बोल्ल्या कडेन जाता. आतां इश्टालू जावन गेली ती. आवय ते जाल्यार मोग बी कोण मार हायना तर तूं बरो आजलो आहा तर तूं भितोयल्यान हिंग एकलो बसोन आहा म्हूण म्हाका चल तूं ओगो वर्ग म्हूण. अगो आसा तेका चड आसा न्हू भितोयल्यांनी. ना रे म्हाका तूं बरो इनोसेंट भुरगें दिसल रे. एक्चुअली इनोसेंट म्हणटा तें उतर न्हू डिक्शनरी वयलें काडूंक भोंवताय हुंय आतां. कित्याक रे? देवा बरें तेका इनोसंट कोण मेळ्ळें हुंय सगळे पातकीच. पूण म्हाका एक सांगू तुगे लव्ह स्टोरी कितें शी? 5 वर्स तुका एक चेडवा मोग केलो. 5 वर्स देखून 5 वर्स देखून 5 वर्सां सारको अनटचेबल मोग केलो, सारको अनटचेबल. कितें? हय 5 वर्सांनी तेणें म्हाका सोडलो. कितें? 5 वर्स देखून आन टाचेबल मोग केल तुवें त्या चेडवाचो. त्या जाल्यार मोग तुमगेलो सारको जून जान सारको कोटलो आसतलो न्हू रे. फेरा येयलो मोग फेरा. राव रे 5 वर्स पासून तुवें तेजो मोग केलो, तेणें तुका सोडो आनी तूं तेका ओगो रावलो. ओग रावलो? हांव ओग रावपा मनीस? तेंच हांवूय म्हणटा तूं ओग रावपा मनीस काय? तेजवळ ढेली बदला घेता, ढेली बदला घेता, घराक वचून बदला घेता. आतां देखून तेज बदला घेवन दिलो. आतां हिंग बसून मातशें रेस्ट घेता. तूं तेज बदला घेता? घेता घेता आनी घराक वचून? घेता म्हणजे? आनी कितको रे कितको रे? हांव ढेली रे घराक वयता. ओय तेगे घरा ऑपोजीट सारको बसोता आनी संडास कोता, टॉयलेट कोता, घाण कोता तेगे देराक आनी पुतून येता. आनी थिंग वचून गेलो. अरे केसो पिशपोट गेली. डेली ते चेडवागे घराक वचप, तेगे घरा ऑपोजीट बसप, संडास टॉयलेट करप. ते चेडवा कितें दाखोवपा सोदीत तूं? हांव ते चेडवा दाखोवपा सोदता 5 वर्सां म्हजो मोग करून तेणें म्हाका सोडलो म्हूण. ओय तेज मोगा लागून हांव उपाशी भोंवना पूण पोट भोव जैत म्हूण. शी बरो कापास मरे तूं चेडो न्हू. कापासी आनी कोण जालो जाल्यार न्हू ते चेडवान आपल्या 5 वर्स मोग करून सोडलो म्हूण. ओय गोड घेवन ई खान लासून बुडोवन मरपाचें. पूण हांव हांव मत कोको हांव तेका मारूंक तयार आहा. एक सांगू आतां तुका परतून मोग करपा अशी उमेद ना? मनशाक उमेद मनीस मोत्री काप जात न्हू. आतां पयर एक मेळ्ळो म्हाका चेडूं, बरें लायक जालो म्हाका. घालें तेका उतर हें बामणाचें. मागीर पूण ते गांठयाको फ्रेंडली आहा. कितें बामणा चेडो आनी गांठयाको फ्रेंडली आहा? फ्रेंडली मोग न्हू तो, मेड इन चायना. पूण हांव केश लागल तुका? एच म्हणून सुद्दां तुका उतर गोत घालून गोता हांव तुका उतर. मागीर घाल मरे उतर. काचे ओ गोत कित्या पिट्या गोता बेजे जापाना न्हू? ए ना रे ना. I love you. ओय I love you to. कित गो? I love you too. I love you. I love you too रे. I love you 1. I love you 2. मुर्चा मुर्चा बोलती की आनी एकलो. I hate you. काय बोरी आमची आदली ती चेडवा, वा रे वा रे वा, वा रे वा, वा रे वा. ताचें न्हेसप पळयल्यार खुशाल काय भोगताली आमच्या जिवा, वय जिवा, वय जिवा. आतांची चेडवां न्हेसताय तें सांगपाचें न्हय भावा, वय भावा, वय बावा. ती पेंटां आनीक बुलुजां घालून चलयता एकटिवा, एकटिवा, एकटिवा. ती म्हणटा ती एकटिवा चलयल्या what is matter. ताची बुलुजां दिसान दीस जाता शॉर्ट एंड शॉर्टर. मागीर फाटल्यान बसतोच उगटो जाता गाटर. तो गाटर पोवून तोड्याच्या तोंडाक येता वॉटर. फॅशन फॅशन म्हूण चेडवां कोताय न्हय रे सोंसपाचें, सोंसपाचें, सोंसपाचें. आतां आनी एक फॅशन आयलां टायट फीट पॅन्टां घालपाचें, घालपाचें, घालपाचें. ते पॅन्टाचें लुगट सारकेंच पातळ आंगार बसपाचें, बसपाचें, बसपाचें. मागीर एक्स्ट्रे नासतना भितरलीं हाडां सगळेंच दिसपाचें, दिसपाचें, दिसपाचें. आनी फेस्ताक इस्तीद शिंवतालीं काय बरो, आदी विस्तीद शिंवोंक 3 मिटर लुगोट वरो. आतां म्हणटा ती 1 मिटर लुगोट पुरो. गिरायक येना म्हणून बोब माता एम एस कारो. आनी एक फॅशन आयला चेडवां घेवन भोंवताय मोबायल, वय मोबायल, वय मोबायल. खंयच्याय वेळार चेड्याचे नंबर ती कोत्ताय डायल, कोत्ताय डायल, पी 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 पी, कोत्ताय डायल, पी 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 पी. मागीर कोणूय बोजे बासता तांची गरम जातूच कायल, जातूच कायल, जातूच कायल. पूण काजारी दादल्यांक मोबायलाचेर रोकडीच दोत्ता बायल, दोत्ता बायल, दोत्ता बायल. Oh baby, this is mobile generation. मोबायलाचेर कोत्तात मोगाचें एप्लिकेशन. चेडवां फुडल्या बोल्सान मोबायल घालून फॅशन. मागीर रिंग जातोच खंयसर जाता व्हायब्रेशन. अंकल, अंकलू हांव अंकल रे, अंकलू कोण सांग तुका अंकल म्हणून? कोणाक अंकलू? हांव जाणा जालो तूं अंकल म्हळ्यार चारतलोच म्हूण. मागीर चालत जाल्यार अंकल कित्याकूच म्हणून? बरें चल तितू. तितू? हांव तुगे तितू रे? हांव तुगे तितू? खंयच्या आडेन तुगे तितू? आं, तुगे तितू हांव? ना. तुगे पायज भाव? ना. तुवें तितू मात मुळाच केसो. बेबसे रेस्पेद दिवपा जाय म्हूण जाणटे मनीस न्हू, तेका लागून तुका रेस्पेदान अंकल तितू म्हणलें. रेस्पेद दिवपा जाय म्हूण सुटोल तूं. Thank you, thank you. बर बर, तूं आजकाल भुरगे रेस्पेद दिनाय. खंय दिताय? खंय दिताय रे तूं मनीस? व्हड फाम दिल्लो, व्हड फाम दिल्लो, बरो फाम दिल्लो. एक रेस्पेद तुका आहा. बाबा कितू वर्स तुका? 35. म्हाका 35, मुगे मायक 35, मुगे पायक 35. तुका 35, तुगे पायक 35 आनी पायक 35, 35 सगल्यांक सेम टू सेम आमी. हे सापा जाता तूं हुंय पूण कोता चुकोला ना? चुकलो ना. हांव मुगे माय पाय ओरिजिनल चेडो आनी मुगे माय पाय मुगे ओरिजिनल my पाय 35 35 35. अरे रेडिया सदां जाण जाव पयलीं माय पाय आनी मागीर ऑटोमॅटीक भुरगीं. आनी तुका 35 जाल्यार ऑटोमॅटीक तुगे पाय 50 माय 40 तरी आसो ना काय? अरे बोयला रेस्पेद जाण जाव पयलीं भुरगीं जात त्या भुरग्याक आनी तेगेले माय पाय सदांच वर्सा same to same, same to same आसूंक जाय. अरे सेम टू सेम कंपल्सरी कितको आसपा शकता? आयक, पयलेच भुरगीं जाल म्हणटरी गो बायला माय पाय जाताय, तेज पयलीं ती माय पाय न्हू, तेज पयलीं ती फकत गो बायलां. तेका लागून म्हाका 35, मुगे मायकूय 35 आनी मुगे पायकूय 35. आला कळ्ळें? आतां कळ्ळें म्हाका. तूं कित्याक आयिल्लो? डोनेशन आयिल्लो. आं, डोनेशन आयिल्लो. हय. कितें बुटेली? ना. लूट मारली? ना. ना जाल्यार डोनेशन कित्याक आयलो तूं? कोणा आदराक? तुज्या आदराक? ना. तुजी पोटा आदराक? ना. तुजी हाटी आदराक? ना रे. ना जाल्यार डोनेशन कित्याक मागूं तूं? कितें जालां मरे आमगे ती ऑल ना? हय. थिंग मरे पोत पोतून एक्सिडेंट जाताय, दिसा एक तर एक्सिडेंट जाताच. तेका लागून एक फ्रीज बांदून सोदताय आमी सगळे भुरगे एकठांय जावन. एक्सिडेंट जाता म्हूण फ्रीज बांदून सोदताय? गरज ना. कोण मोटरसायकल फास्ट चलयताय तांकां सांग स्लो चलयाय. अशें बरें न्हू, अशें देवा कामा न्हू ना म्हणून बरें न्हू. देवा कामा कोण कितें मागो येयलो न्हू उक्ती मनान दिवपा जाय तेमकां. बरें, तुमी एक्सिडेंट जाताय म्हूण फुरीस बांदील म्हूण पळय ते हॉलदाचे बांदील म्हूण तूं यो आमचे डेली एक्सिडेंट जाताय. आतां आतां एक्सिडेंट जाताय म्हूण तुमी मदें फुरीस बांदील म्हूण. वय. आनी फुरीस बांदलो आसतना थिंगा पोतून एक्सिडेंट जावन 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 वताय. मागीर कितें करपाचें? मागीर तिका शेत दवरपाचें. हिंग मेले हिंग पुले, हिंग मेले हिंग पुले, हिंग मेले हिंग पुले. चल एक 5 लाख बरोती गेले. 5 लाख? 5 लाख? 5 लाख मोठो तूं कितें बांदू सोदिता? चड जाले 5 लाख म्हणल्यार तूं कितें बांदू सोदिता? कोप्यालू अशें मरे देवा काम मरे बारीकसाण काडप बरें न्हू. कोण जरा येयलो न्हू उक्ती मनान 5 मागल्यार 100 देखून दिवपा जाय, 5 म्हळ्यार 100 देखून दिवपा जाय. गरज ना 5 लाख बरोवपाची. 5 लाख फ्रीज बांदताय. 5 चड जाले. 5 चड 4 बरोवया. चल 4 बरोवया. गरज ना फ्रीज बांदपाची, गरज ना. खुरीस बांदताय, खुरीस बांदलोले हाय बाडे ते रोटाय आपल्या बांद बांदून बांद बांदून बांद बांदून दोताय पूण मोताय थिंग दोताय म्हूण कोण आपल्या बरे उबरान केद नाही रोजार नाही म्हूण बघ रस्त्यान वयताय बस देवा माल दिसा तुजेर हे बशीन जरा येलो म्हणल्यार ते फुरसाद ना काय निला बसून तिका गोड जाणवतलो. तूं कितें ऑल गोवा फुरसा प्रेसिडेंट हय तुजी भाशेन गोंया म्हूण जायत जाय पुरीस बांदताय कोपेल बांदताय इगोर्ज बांदताय म्हूण सांग डोनेशन हाताय आनी आपल्यागे पोट बोताय तेन्ना तुमगे घराचे आपल्यागे मालदिसा मागोन मालदिसांव ते बेगीन मोनाय गारा पोण वेजिटेबल कुसो ते भाशेन कुसोन मोताय कुसोन मोताय वस हिंगाचो वस वस get out in the my house of gallery. सा पॉप्सी पॉप्सी पार्सल आम पॅक कोताय ते भाशेन आम कोण चोयल्या म्हणपा ना तूं भायर वचपा आहा आनी हांव तुगेलें चेडूं तुगेली पार्सलां पॅक कोत म्हणून. तूं वगेरा गो पार्सल जाल्यार पार्सल पॅक कर सांगील तें काम कर. आत चोयता हांव आत चोयता हांव ही गार्बेज पोत्तून कितको येत. पॉप्सी ही तुगे कर्तूब न्ही रे म्हाका बिलकूल मानलो नाय. मुदला तूं जाणा ह्या दिसान कोण गार्बेज हुंय हुंय उडयताय तेंका दोन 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 धाडायताय हुंय पयर एकल्या हुंय दोन धाडायलोलो मागीर तें तोंड एश करून जालो हुंय लेपे भाशेन. मुदला तुगे तोंड आहा एसोलें आनी मागीर तुगे तोंड डाड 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 मागीर येत जातलें. डायरेक्ट उडयताय तेंका धाडायताय इनडायरेक्ट उडयत तेंका धाडाय नाय. आतां कोटा ही गारेज म्हूण कोटा. पूण पॉप्सी एश कोन पॅकिंग कोन ए टेपी डिस्पेस केलो परसू ओदी बरें तूं तुगेले माडा म्हणा ओ केळी म्हणा एक बरो एक फोंड काड ही तुगेली हरशी परकारी ते होंडा पूर मरे. ए हांव एकलो कित्याक उडयतलो आनी हेर सगलो लोक गार्बेज उडयताय ते आनान उडयताय आना उडयताय कोण बिल्डिंगाचे उडोवचा उडयताय ती कितको जाय ती कितको जाय आ ती फोंड काडून पोताय. पॉप्सी एकलो कोत म्हूण दुसऱ्यान करूं शिरपणा एकल्यान बोकडी मारल्या दुसऱ्यान गाय मारू शिरपणा. अगो बोकडी आनी गाय खबर तूं म्हाका सांग नाका तूं पॅकिंग कर म्हणटाच कर. हांव हांव माकर हुया माकर हिंगाचे हुंयचे आसतलो माकर हाड वच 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 घे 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 माकर केसो कास्ती गो जालो जाल्यार शी एक दोशी वास येता दोश बरया दोश कितको बरयता दोश कितको स्पेलिंग दोश दोश P P O O S H S H दोश राव गो डी डी दोशी डी एस नुगो. अरे डी डी बुरे रे दोशी दोशी वास येता ते भाशेन बरोवपा न्हू. आं हें कितें ही पिनाग ही पिनाग ही पिनाग पिनाग कितको बरयताय पिनागरी पिना कितको बरयताय जाण मरे एक पिन काड मरे आनी ते सायडीन कुणशे एक धाकटीशी नागरी बाटली काडे ओय रे एक पिन काडे आनी नागरी बाटली काडी जाल ना पिन नागरी. एश कोन बरोवपाचें बरोवपा नाका पिन आनी नागरी बाटली घालपाची आम कोल्हापूर न्हू ते. आं हें कितें आं ही चेरिसां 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 वास येता चेरीस कितको बरय जाण मरे चेरिसां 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 क्यू ना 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 क्यू न्हू क्यू न्हू क्यू न्हू. एक काम कर एक काम कर समतो कोस्तास ना फोटो मार. कोण कोस्तास सकयल बसला चेरीस कित गुड आयडिया गुड आयडिया. पयर दिलो तर म्हाका काड चेरीस हाडून गेलो. आं चोय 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 खंयचें आहा तें हेजी कित बरय तें बरय धर. हें कितें केसो वास येता बाया बोली ना वास येता कितें बरोवपाचें बरय तुगे भाशेन तूं बरय ना सोमतें बोलीन काड बोली ना एक एक काड बोली ना दाखली. पॉप्सी चोर सदां पोच ना एक दीस पूण सांपडटाच पुलीस देखून न्हू बारीक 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 चोदताय दोन रे चोय चोय नासल्या भाशेन कोताय पूण जे दिसा मोट चोर कोता न्हू तुका धोपक्याक दोताय कित्याक तेंका फायदा आहा तेका प्रमोशन मेळटलो रे. आगे आगे राग तें हांव चोयन घेतलो जालें जालें ही गार्बेज मुकोटा आतां चोयता हांव कितको पोत्तून गार्बेज येता ती. तितीव कोण रे कोण कोण तो चोय गो कोण कोण येयला हांव कोण तूं तूं येयला बस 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 सांग कित पितलो? चाव, दूध, काय सॉफ्ट ड्रिंक, काय falooda, milk shake, lassi, banana shake, chikoo shake. बस बस बस. Thank you thank you. तू या खंय वळखता? हो तुगे कोण? पॉपसी तो तो म्हगेलो फ्रेंड. हे डोनेशन तुगे फ्रेंड would boss would boss would boss would. उठ बस उठ बस उठ बस. म्हाका एक्सरसाइज करू शिकयताय? एक्सरसाइज म्हाका एक सांग म्हाका, तूं कित्याक येयला? फुरीस बांदताय ना ना बांदताय ना बांदताय. अरे तुझ्या अनुभव ते मुली ससरा आणल्या फुरीस कपेला इग्रोज आणि लोकांनी बांधून वाटले. तू मोंड उडले बरे बांधलोली. सांग तू किती आयल तो म्हाका सांग, किती आयल तू हिंगा? तापो कितें जाय? तापो तापो कितें जाय? बरे मातशी कूल डावन कूल डावन. बरे मातशी उलोवया, दोगांय बसया, बरे मातशी उलोवया. कितें जाला, केदो जाला, खंय जाला, केदो जाला, कितें जाला. एक काम करी, म्हाका दुदाचें हाड मुगो आनी तूं हुटेली. हा वय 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 हुटेली. बरें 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 डायबिटीज सांगू वय. बस बस. सांग हे पाटी तुमी कित बाजून चितिला? एक्चुअली डोनेशन म्हणल्यार तूं सारको कर. तूं काय दिना डोनेशन? दिता दिता डोनेशन? नाका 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 डोनेशन नाका, डोनेशन नाका. तूंच न्हू जाय जाय चडता सारकें जाय जाय. डोनेशन म्हणल्यार वेज जाता सारकें. तेका लागून हे पाटे आमी सर्त काडली. तुमकां कितें मेळोंक जाय न्हू? ओके तुमले वयले मू जाता. ओय बोर चिंतल तुवें, बोर कितें केलें तुवें सर्त कान? आमकां कितें मेळोंक जाय? हे पाटी कितें सामकें डिफरंट करपाचें दिलां. सोमासा भर चिंतिला. बरें चिंतलें बरें. बाय गो ताका दुदा चाव नाका, एक लस्सी हाड. गरम जाता मग सोसूंक जायना. कित करून चिंतली हे पाटी न्हू? सदां ते देवा नांवान हुरीस बांदताय, कपेल बांदताय, इगोज बांदताय म्हणून डोनेशन काडप आनी ते पयशे खावप. ते मागीर पोच ना रे. हो चान्स जालो भाई स्वताय. आनी आम म्हूण कित सदां डोनेशन, कित सदां डोनेशन, आमकां कितें मेळोंक जाय न्हू? एक्चुअली बरो मनीस तूं. तूं इगोड मनीस रे. बाय गो ताका लस्सी हाड नाका, ताका पपाया शेक हाड. Thank you thank you. आमी हे पाटी कित केला? यो सर्ती कायली, सर्ती कायली. हय अच्छा धा सर्ती एक बूक केला आनी न्हू समजा कितें बरें करपा. आनी हेजे न्हू तितू तूं देखून जाण जाला हाल्या न्हू तूं खायता म्हाका? वय वय बाय गो पपाया शेक तो ग्लासा घाल नाका, तांबया घाल हाडी. वय वय पोट पिवपाचो. हय मुगे फेवरेट तो. ये हेचे ये धा सर्ते धा चड जालें तेजे फक्त 5,000. आं 5,000. हय हय ओके म्हाका कोंता येताय. हय आतां ह्यो 5,000 तुवें सोल्ट दिले. हय हे 5,000 सोल्टी फुसतार तूं पयशा हुसतार तूं कितें बांदून सोदिता? गुड पॉयंट. हय एक्चुअली कितें जालां न्हू तितू, आतां आमी कमिटी केल्या आनी गांवची भुरगीं एकठांय जाले आनी कमिटी केल्या आनी आमी गांवा भोंवन सर्वे कान चोयल्या. ते मरे सर्ती पडती घाल गांवच्या लोकांक पयशे आयलो आमगे ते सण कितें कोता न्हू गांवची पसंत करपाचें. हय झाडेला चिंतपाचें, भुरग्यांक चिंतपाचें. सारकें सारकें. कितें जालां लोक मरे भुरग्यां भुरग्यां आटाय हुंय सोटाय वयताय. हय रे बाबा जाणटी जाल म्हणटकीर कितें कोताय भुरगीं? चेडे कितें कोताय? आपल्याक बायलां बायलां आयकताय आनी मायक पाय कोताय आनी आश्रमा आश्रमा गाताय. तेका लागून आमी आश्रम बांदूची दिला. हाल म्हणटो तुगे चेडवान तुका भायर घाल म्हणटो न्हू, येवन तिगरा मरे. वस लाग जाली ना तूं खायता मरे. म्हाका लागून, म्हाका लागून, तुका लागून, एकल्या लागून न्हू, गांवच्या लोकां लागून, सगल्या भुरग्यां लागून, झाडेल्या लागून. आनी हे हीच मिस्टेक कोता, हीच हीच मिस्टेक कोता, हीच मिस्टेक कोताय. पयलीं तो आश्रम बांदून वताय आनी मागीर आमगे भुरगीं व्हड जाल म्हणटरी आमकां कोताय ते आश्रमाक घाताय. ते कितें आंबे रे पिकोंक? वस गरज ना बांदपाची. बाय गो ताका पपाया शेक नाका. ना वस हिंगाचो वस वस शेक ना ना पपाय तरी दी मरे घरा कोण खाता? पपाय पपाय ना वस नायला पपाय दिना ना बी तरी दी हांव रोयन खाता. बी वस वस मार किड्यात थंयचो, मार किड्यात. पयलीं डोनेशन आयला आपूण हुरीस बांदीत थंय, आज सट घेवन येयला आश्रम बांदीत थंय आनी हांवें कयो शिमतोर बांदीत म्हूण सांग. तेच कोणार तुका आतां. ओके शिस्तीचे पुजारी या संवसारान गोंया पुलीस ह्या नांवाचीच लोकांक मारूंक लागल्या घाण. पाकिस्तानाक पासून बिन लादीन सुरक्षीत आसोंक ना, पूण एक मात इरमिदोरांक कसलीच भिरांत ना. टेररिस्ट कसा VIP जाला इतल्या जाणांक मारून फारां. इरमिदोर बलेश देसायाक पुलीस आयस्क्रीम खावयता व्हरून पार्लरान. गर्लफ्रेंडाक धमकी दिल्या म्हूण पुलिसांचो मार खान मेलो सिप्रियान. गेल्या 3 वर्सांक 76 पुलीस सस्पेंड जाल्या. तांणी ड्युटेर जिनसां भासांचे घोटाळे केल्या, पूण हे कुसके आपोल अजून सामावल्या अंधाकारून सरकारान. समज एक बायल गोवा कोटन कोलोत कोणाक कोत्ता तर ती आनी दुयेक कशी नीट कोत्तेली. मोत्र्यांचेच भुरगे रेप आनी ड्रग सप्लाय कोत्ता तर तांकां सांग पुलीस कशी दोत्तेली. हें फकत तूं सामाव म्हाका आनी हांव सामावता तुका, पुलीस कशी निटायेर उरतेली. होम मिनिस्टर रवी नायकान पुलिसांचेर बोडी मारल्यार रवी नायकाची काश्टी सुट्टेली. अपराध्यांक कडक कांस दिल्यार अपराधी आनीक अपराध करूंक भियेता, पूण पुलीस सस्पेंड जाल्यारूय 75% पगार घेता. चॅकपोस्टार आपते मोडक्यांचे आपते धिरयांचे आपते, वयल्यान दवरलेले ड्रग्स पुलिसूच विकतात पोते. सांपडल्यारूय पगार चालू देखून ते अपराध करूंक कोको भिता. कॉन्स्टेबल पुलिशेचे जिपीन सायबाच्या भुरग्यांक इस्कॉलाक पावोवंक वेता. उपरांत सायबाचे बायलेक ते जिपीन बाजारूय हाडून दिता. ती कामां जातकूच सायबाच्या बुटांक पॉलीश लाय, मातशें वयर खाला जाल्यार सायबाच्यो गाळयो आयकोंक जाय. चंद्रू गांवसान सुयसायड केलें देखून हे गूट उगटे जाता. पुलीस कॉन्स्टेबल चंद्रू गांवसान ड्युटेचेर आसतना उंदीर मारपाचें विक्रेटोल पिलां. बांबोळे हॉस्पिटलान चंद्रू मोरचे आदीं ताचें उलोवप ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट मार्यान रिकॉर्ड केलां. ताणें मोताणा आपले 3 सिनियर पुलीस ऑफिसर आपल्याक चड त्रास करी म्हणून सांगोन दिलां. चंद्रून मोर्चा वेळार ते कांय तुया बोटीक रावलां तें PI वस्ताक मातशें चड तीख जालां. चंद्रून लग्नाक आपल्या लीव मागलेली कित्याक सँक्शन करूंक ना. आपल्या लग्नाक लीव मागलेली फातोरप्याचे जात्रेक वचोंक मागोंक ना. तुमी DYSP inspector तो तुमचे बरोच ल्हान, तो ल्हान म्हणून सोच मोनाकात पांयाची व्हाण. सरकारान तुमची गुलामगिरी करूंक कॉन्स्टेबलांक दवरूंक ना. तुमी सांगतात चंद्रू कजनाच्या मोगान आसलो आपली वोगोल आसतना. पिलाता भाशेन हात धुवन सुटोंक सोदिनाकात करून 3 पानां. उजो पेटोनासतना केन्नाच तो धुंवर शिवाय सोरोप घास मातसो ना मोताणा तुमची नांवां कित्याक सांगली झोरी तुमी वायट करूंक ना. सिप्रियानाची केस पोयात कांय न्हय कोशी पालोयली चंद्रूचे केशीचो जातलो गोबो. चंद्रू तुजी केस सॉल्व जावपाक एकूच चान्स आसा चोरी हांव सांगता तशें जायत तूं कोणाक तोरी लागोन हुंदराचें वीख पिवन मेलाय देखून हुंदराचें रूप धारण कर. रातच्या बारांक सोपणान येवन खर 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 करून तांच्यो गरजेच्यो वस्ती खान काबार कर. उपरांत आपशीत कोवतेले बिळांतले भायर सोदतेले हुंदरा भाशेन लिपल्या ते किरमी दो. स्टॉपान कोण हो चान्स बरो हिंगा धरपाची आनी वचपाचें हिंगा बरो आ बरो ना म्हळ्यार तूं म्हाका दोतरा बुकले वता ना ना जाल्यार तूं म्हाका कित्याक विचारलें बरो आहा म्हणून? तूं म्हज्या शेजारी ना, तूं म्हजो पाय ना, तूं म्हजो भाव ना, तूं म्हज्या हिल्यादू ना, तूं म्हज्या शेजारी ना, ना जाल्यार विचारलें कित्याक बरो आहा म्हणून? बेश्टी खबर घेया मुडी. अरे म्हजी खबर घेवपाक तूं म्हगे कोण? कोण न्हू? ना जाल्यार तुवें म्हणलें केशें बरो आहा काय म्हणून? ना ना जाल्यार तुवें म्हणलें केशें बरो आहा काय म्हणून? बेश्टो टायमपास करया मुडे. टायमपास करूं हांव चेडूं ना, तुगे बायलो ना. टायमपास करून तुवें म्हाका विचारलें केशें? तुका हांव कितें पीस दिसला ना? शाणटू शाणो शाणो हांव. गांवचो लोक म्हाका बुदवंत तुजें म्हणटाय. और रात मनीस हांव. कोणागे कितें मेळ्ळें न्हू हांव हायना, हांव घराको दिता त्या मनशाक सोदून काड. और तुजें हांव बुदवंत तुजें बरो मरे. हां बाबा बरो आहा बरो आहा. तूं बरो आहा मरे? आयकलां कितें मेळटलें बुदवंत तुजें म्हूण म्हाका बुदवंत तुजें हांव. आयकलां आयकलां. आत कळ्ळें म्हाका तूं कितू वरात तो. आत चोया तूं कितू बुदवंत. म्हाका एक सांगू 5 किराट्यो वळखत तूं किराट्यांक? वळखत म्हणजे किराण म्हणजे किरा बायल मरे. हय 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 त्योच त्यो. एक दीस 5 किराट्यो लायटी सोरेचेर बसोन आसलोल्यो. तेरे फेती थिंगा कासा धरलो तेक चोयलो आनी तेक मारूंक आपल्यागे आर्म भायर काडले. आर्म भायर काडटशी ती किराट्यो चोयल्यो आनी टेपच करून चोग जाण किरांट्यो उडोवन गेली. एकली किरांटी केशी उडोवन वचना कित्याक तें सांग. आत कोटोलें तूं कितू बुदवंत तूं. चोग जाण उडोयताय? हय. आनी एकली वचना ना त्या साय ते कासाजरा चोव ना आसतलो. चोयलो चोयलो आनी चोगूय पळ उडोवन वचनाले किरांट्यो. ते किरांट्यान तेका सांगलोलें आगो या गो ब्या तो कासा दोरिला आर्म आर्म जोकिता तो मातो आमकां. पूण तरी पूण एक किरांटी उडोवन वचना कित्याक तें सांग. आत कोटोन तूं कितू बुदवंत तो. चोग जाण उडोवन गेल्यो आनी एकली कित्याक वचना तें जाण तूं? कित्याक? कित्याक तें रांडोल मरो आयलो आसतलें. तूं कॅलेंडराक गे भाऊ ना. कॅलेंडर म्हज्या पायगे चेडो. कितें? कॅलेंडर म्हज्या पायगे चेडो. तुका तुका उलयत जाल्यार मरे तुका 12 पाट जेवपा पडटलें 12 पाट. हांव गेल्या बरो. मातशी बरो आहा म्हणून हारा तूं मोको हेंचा आतां पाय भाऊ हिल्यादू शेजारी म्हणून आतां हाय गार्बेज वरांनी हा तूं कोण आहा मुज्या हुशार म्हणून बुदवंत तुजें खंय बुदवंत तुजें आनी कोणाली मेळ्या वस्तूय परतून हाडपी. हे चोया बाय गो गेले देर दापून नाय जालें. रावता रावता हांव घरांत तूं भायर सोत काय मू? हांव भायर सोलो न्हू मुझ्या नाच जाता. हुंय भोंवता कित कोता कात कोता कांय सुमार मेळना म्हाका. तूं वत रावपा हांवें बसोन हांचो येयलें. ए हुंय आलो गो, हुंय गेल्ले तूं? किंचातलो पाचातलो कोण ना माय पाय मेलो गो, होणा गेलो हांव मागचो रोकडो बासलो. हुंय गेलो गो, हुंय गेल्ले? हांव राय गेलोले. राय आमगे कोण आहा? तुगे कोण आहा? तूं कोणा सोदून गेल्ले? कित्याक गेल्ले? बिस्तें रे पपसे तोंड आहा रे पेचे पेचे पेच कोनाक सांगत ते आयक. आमरे हिंगाच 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 रे बसोन रे पपसी आमगे केस सुकयता रे मागी. अरे मागीर तो आमगे नुस्तेकार रे गुरु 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 हय तो येयला पेंग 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 कोता. आमगे कितें जालें नुस्तें नाक रे म्हणलें. आमगे काज लेपा हाय न्हू अशें म्हूण आज नुस्तें नाक म्हणलें. नुस्तें न्हू म्हणपा लागलो येश्वेरा राय म्हणपा लागलो. मागीर हांवें जाल्यार तेका जिते केन्ना चोयलें ना रे पापसी. केस न्हू रे मेटेश करून बांदिले आनी सोमतें न्हेशिल्लें हांव सोमतें राय गेलें. मागीर चोयलें हुंय रे आख्खे राय भोंवन माडोवन काबार केली. ऐश्वर्या राय नाच येव दी येव दी त्या नुस्तेकाराक. तेजें हांव सारकें पेंग पेंग काडटा. म्हाका मांगा सांग कोण सांगता पेंग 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 ऐश्वर्या राय येयल म्हूण सांगता. मांगा सांग कोण यो दिया रे यो दिया रे तेजे भायर काडटा सारकें. अगो येंडो तुका केदोन गिन्यान येतलें हा? आगो नुस्तेकारान तूं सांगिल्लें ऐश्वर्या राय येयल म्हूण तूं रायर गेलें? राय गेलें? अरे ऐश्वर्या राय येयल जाल्यार राय वचपा न्हू जाल्यार हुंय वचपाचें? लोटलें वचपाचें. शी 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 आगो येंडो ऐश्वर्या म्हणटाय तें तेगे नांव आनी राय म्हणटा तें तेगेलें आड नांव. मागीर ते नुस्तेकारान गुरून म्हाका पयलीं सांगपा न्हू, ते पयलीं सांगपा न्हू रे म्हाका. तो येव दिया रे तो येव दी, तो सोडलो ना तो सोडलो ना. तेगे पेंग पेंग भायर काडटा हांव. तेणें म्हाका आख्खे राय भोंवडाय नाटा राय होय तो सोडलो ना. आनी हांवूय मुट रे हांव ऐश्वर्या राया मेळटोलें बरें तेजे बरें तें कोण फोटो काडटलें बट ऑटोग्राफ बी घेतोलें आनी तुका तो फोटो दाखयता मुगेले पॉपसीक एशें म्हणून. आं येव दिया रे तेगे पेंग पेंग भायर काड रे हांव. येव दी येव दिया. हे मुगे चेडूं लॅपटॉपा तकलेचें हें लॅपटॉप न्हू, हे मुगे चेडूं लॅप लॅप. बरो आहा? कोण रे बाबा? कोण तूं? तूं कित्याक येयला? कितें जालें? तूं कांय सांगो ना? कितें म्हणून? म्हाका कोणालें कितें मेळ जाल्यार रे हांव त्या मनशाक सोदून घालून पोतून हाडीत म्हणून. हय सांगलोलें. ए मुगे पाकीट सांडोलें कितें रे? मुगे पाकीट मेळ्ळां कितें रे तुका? आवय एश कोन कितू पाकीट सांबळे 100 तरी सांडलें. पाकीट न्हू तुगे म्हाका चोय सुटकेश मेळ्ळ्या. मुका उलयता उलयता थिंगाय सोडून गेल तूं. ना वोय तूं पोतून येयली गे? येयलो ना हांवें तुका पोतून हाडून दिल्या. भास मार सुण्याक आसताच्या. थोडे गालपाक थोडे युके आसता. भायल्या गांवांनी वचोना लाखांनी तुंय जोडटा. केन्ना गोंया येता तेन्ना फोल्गांक वजारांनी मोडटा. पोटाक लागून भायर वचोन रावले आयज तुका गोडोन रडटा. भायल्या गांवांनी वचोन रावल्या बरोवंक आमचें हें बेत बोरपोट. पुर्वजांची गोरां विकली आनी आयज गोंयकार पडले उबोत. भायल्यो जाती येवन गोंयांत बोल्ल्या एक दीस गोंयकारांचेर पडटेलें खोंट. माय पायचें गोर विकलें आयज हॉटेलांनी रावन वेतात परत. गोवा छोड़ के बाहर गया। हम लोग यूपी मद्रास आंध्रा से गोवा आया। पेट भर खाया दरिया में नया काजू फेणी पिया, बिजनेस किया पैसा कमाया, गांव में बंगला बनाया। इंडिया का सब गांव अमलक गया, लेकिन गोवा का आदमी अच्छा। तुम लोग स्कूल बनाया, इसमें पढ़ता हमारा छोटा बच्चा। हम लोग को रेशन कार्ड बना के दिया, हम लोग चावल खाता अच्छा। तुम लोग गोवा होकर तुम लोग चावल खाता कच्चा। सरकारान तुमकां गोंयान हाडून पळय सोडल्या। आमच्या सरकारान तुमकां रेशन कार्डां करून दिल्यात। आमच्या मंत्र्यांनी तांकां इल्लीगल गोरांय बांदल्या। गोंयकारान एक कुजीन बांदल्यार इल्लीगल म्हूण सांगून मोडल्यान। तुमी गोंया कित्याक आयल्या, कित्याक गोवा तुमची एकदम बरें, दुसरे स्टेटीन कित्याक वचनात, कित्याक गोवा मात्ता ब्युटिफूल वारें। रस्त्याचेर 2 नंबर कोत्तात आनी रस्त्यार घालतात जिरें मिरें। आमी गोरमेंटाक फुंको दितात, झाडां घालूंक आमचें सारें। गांधी आमकां म्हणटात तुमची कोंकणी आमी उलयतात तोंडान। गोंयान बिजनेस केले नेटान, लाखांनी दुडू घेवन भोंवतात आतां। तुमी भायल्या गांवान वचोन रावले, आमी गोंयान दुडू केले नेटान। बोटाट वडे तुमी खातात, आमी कोतात बोटां घालून नाकान। बोटाट वडे तुमी खायात, हांवें केल्यात बोटां घालून